सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरया, दुनिया देवाक वळखणुया, आनंद आमचो तगसोवया, तारुण्यातूं कडप दुनिया, जिवितांतूं सुरू दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाडटाय, तुज्या राज्यान व्हरून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं आनी तुमचे सव्य आसूं. मोगाळ बाबडींदो आयज गोंयची पवित्र सभा भाग्यवंत व भक्तिवंत रुदोल्फ आकुविवा आनी सांगात्यांची ही परब समारंभता. ते कुंकोळ्ळेचे माटी जेजूच्या नांवा खातीर देवाच्या राज्या खातीर ताणें आपलें रोगोत वारोयलें. तांची मजतीन आमकांय दिल्ली कार्य आमी पाडूंक देवाचें राज विस्तारीत वेचाक आमची जबाबदारी आहा ती पाडूंक आमकां आदार मागतना सबार पावटी आमी ह्या संवसारांत देवाच्या राज्याचे वांगडी जावंक चुकलेल्या खातीर असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोदपुरविदार देवाक आनी तुमकां बाबडीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बैगून सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवतांनीक भक्तांक आनी तुमकां बाबडीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुर्विदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्यांक काकलूत कर, सोम्यांक काकलूत कर, सोम्यांक काकलूत कर. Christa काकलूत कर, Christa काकलूत कर, Christa काकलूत कर. सोम्यांक काकलूत कर, सोम्यांक काकलूत कर, सोम्यांक काकलूत कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची एक एकल्याची मागणी गरजो आमी बापाचें दवरुया. आख्या संवसारा खातीर आमची मागणी आमी चालूच दवरुया. उदी करून हे पिडेंतले सगल्यांक वाटाय निवार आनी सगल्यांक आशिर्वाद. सोर पदवीदार आनी सासणांचे देवा, भक्तिवंत रुदोल्फ आकोविवा आनी तांच्या सांगात्यांक जेजू क्रिस्ता खातीर कोश सोसूंक तुवें कृपा दिली. आमचे अस्कोतायेन आमकांय तुजें देवीक बळ दी. आनी जशें तुजे पासत मरूंक पाटी सरोंक नान तशें आमी तुजे दोत्तावन तो बावाट आमचे जिणेन धिरान उतरांनी उंचारूंक आनी कोन्यांनी दाखोवंक आमकां फाव कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. जेरोमायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान म्हाका अशें सांगलें, वच आनी पेंगटाक बांदपाचो एक रुमाल घे आनी तुज्या पेंगटाक बांद, पूण तो उदकान बुडोय नाका. सर्वेस्परान सांगलोले प्रमाणें हांवें एक रुमाल विकतो घेतलो आनी तो म्हज्या पेंगटाक बांदलो. दुसरी फावट सर्वेस्परान म्हजे कडेन उलयलो, तुवें विकतो घेतलाय आनी तुज्या पेंगटाक बांदलाय तो रुमाल घेवन उठ आनी एफ्रेतेस नोदेशी वच आनी थंय एका कोडपाच्या खोणकुलान तो लिपय.
सर्वेस्परान सांगलोले प्रमाणे हांव गेलो आनी एफ्रेतास नदीशी हांवें तो लिपयलो. जायत्या दिसान उपरांत सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, उठ आनी एफ्रेतास नदीशी सोरशीं वच आनी थंय हांवें लिपोवन दवरलो म्हूण सांगलोलो तो पेंगटाक रुमाल घे. म्हणटूच हांव एफ्रेतास नदीशी गेलो आनी तो पेंगटाक रुमाल सोदून हांवें तो लिपयलेल्या त्या जाग्यावेलो काडलो. त्या रुमालाच्यो वादऱ्यो जाल्ल्यो आनी तो कित्याकूच उपकारो नासलो. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. सर्वेस्पोर अशें सांगता, हेच भाशेन हांव जुदाच्या आनी जेरुसलेमाच्या गोरवाच्यो वादऱ्यो करतलो. म्हजीं उतरां आयकोचे सुवातेर ही नोस्ती पोरसां आपलें दारून काळजान चलता. पोरक्या देवाचो पाटलाव करून ताची सेवा करता आनी तांकां बुजता. तर त्या पेंगटाच्या निरुपयोगी रुमाल लापोरी जातली. कित्याक जसो एक पेंगटाक रुमाल मनशान चिटकून रावता, तसोच जुदाचें आख्खें घोराणें म्हाका चिटकून उरचें म्हूण हांवें येवजिल्लें. अशें उलयता तो सर्वेस्पोर. ह्या पोरी ती म्हजी पोरसां, म्हजी मोहिमा, म्हजो मान आनी म्हजी वाक्काण वळवीक जावं पावतली आसली. पूण ताणीं म्हजें आयकूंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुमकां जल्म दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. परतून एकदां म्हणुया, तुमकां जल्म दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. तुमकां रुचल्या त्या कळपाक तुमी आतां विसरतात. तुमकां जल्म दिला त्याच देवाचो तुमी आतां उगडास करिनात. सर्वेस्परान हें देखलां आनी आपल्या रागांच्या जाळान आपल्या पुतांक आनी धुवांक ताणें परो घाली. जाबाब, तुमकां जल्म दिल्ल्या त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. ताणें अशें म्हटलें, म्हज्या मुखामोळ तुमकां लिपून दवरतलो आनी मागीर तांचें कितें जाता तें हांव पळयतलों. कित्याक खरेंच म्हटल्यार ती एक नागोवण्याची संसद, काळजांत विस्वाशीपण नासलोली असलीं भुरगीं तीं. जाबाब, तुमकां जल्म दिला त्याच देवाक तुमी विसरतात. कांयच न्हय त्या देवाक देव करून म्हजी आदाव ताणीं पेटयल्ली. कांयच न्हय तांकां धरून ताणीं म्हजो राग चडयलो. देखून पोरसां न्हय तसल्या लोकांक घेवन हांवूय तांची आदाव पेटयतलों. निरपराध्याची राष्ट्रां धरून तांचो राग हांव चडयतलों. जाबाब, तुमकां जल्म दिता त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporang soy soy, sorvesporang soy soy, sorvesporang soy soy, sorvesporang soy soy. आपल्या रचना भितर मालगोडी जावंक आमी आपल्या उद्गारा कशें स्वता उतरां वरवीं बापान आमकां आपली मोगाचीं भुरगीं केलीं. Sorvesporang soy soy, sorvesporang
soy, sorves porak soy soy. सर्वेश्व तुमचे सव्य आसो आनी तुमचे सव्य आसूं. मातेवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिवट्टबान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून दुसरी एक वोपात तांकां घाली. सांसवाच्या बियां सारकें सोर्गींचें राज एका मनशान तें बी घेवन आपल्या पोरसांत रोयलें. तें खरेंच सगल्या बियां वन ल्हान, पूण वाडटो सगल्या झाडां पेडां वन उंच जावन ताचें झाड जाता आनी वाऱ्यावेलीं सुकणीं येवन ताच्या खांद्यांचेर वस्ती कोत्तात. तांणी आनीक एक वोपात तांकां सांगली. एक बायलेन आमटें घेतलें आनी 3 मापां पिठान तें पुरलें आनी सगलें पीठ फुगलें. तेच भाशेन सोर्गींचें राज. जेजू वोपारींनी सगल्यो ह्यो वस्तू पोजयेक सांगल्यो आनी वोपारी बोगो तो तांचे कडेन उलयनासलो. वोपाऱ्यांनी उलयतलो, संवसार रचलोल्याक गुपीत आसलेल्यो वस्तू उक्त्यो करतलो अशें प्रवाद्यान बाकीत करून सांगलोलें तें खरें जालें. जेजू क्रिस्ताचें शिवट्टमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणींनो, जायती पावटी आमी जायतीं जाणां मनशां भाव भयणां अशें म्हणलोलें आयकता. कोण बिजनेसवाले बी जाल्यात जाल्यार फादर आमी बिजनेस आतां आमी व्हडले मनीस जाल्यार खरें, पूण आमी ल्हान आसतना आमी बरे कोश काडल्यात हें बिजनेस वाडोवंक. आनी जायत्या जाणांचें बिजनेस वयर वयर चलता तितले ते खालतीकायेन म्हणटात देवान आमचेर आशिर्वाद घाल, पयस वेची गरज ना. आमच्याच गोंयान ही पिलाची संस्था आहा. हे आमचे गोंयचे कांय पाद्री त्या काळार दोन प्रांतांचे 2-3 चौक थोडेशे पाद्री एकठांय जावन थिंगा ह्या दोंगरार वचोन हे मिशनरी स्पिरीट म्हळ्यार मिशनरी मन घेवन थिंगा ते गेले. आनी आयज आमी पळयता ही पिलाची संस्था कितें व्हडली आयज व्हडलें झाड कशें जालें. आमच्या शेजाऱ्याक आमी कुट्टाडे हांव शेजाऱ्याक सांकवाडे थिंगा माद्रीचो कोवेंत आसा, होली फॅमिली सिस्टर्स. तांचो स्थापनार फादर फावुस्ट थिंगा त्या गांवांत पदवीगार आसतना त्या काळार ताणें ही संस्था घडली. कितलो वस्तुऱ्यो आसल्यो, थोडीशीं घोडे तोदनाटी ताणें एकठांय केली आनी आयज ती होली फॅमिली ही संस्था वाडत गेल्या. आमची दुसरी कालांगूट संस्था आहा, हँडमेड्स ऑफ क्रायस्ट म्हणून. तांचोय स्थापनार फादर गोन्साल्वीस, हेरकुलानो गोन्साल्वीस. ताणें त्या काळार थोड्यांक घेवन ही संस्था घडली. त्या काळाचें काम आसा तें पळोवन देवाचें राज विस्तारचें. आनी आयज ह्या आमच्यो गोंयच्यो इंडिजिनस आमी म्हणटा ही संस्था वाडत गेल्यो. धाकटेंशें वावर सुरू केल्लो तो आयज व्हडलें झाड कशें जालें. वय मोगाळ बाबडींनो, आयज आमकां जेजू ह्यो 2 वोपारींतल्यान आमकां तें सांगूंक सोदता तें म्हळ्यार आमी ह्या देवाच्या राज्यांत भागीदारां. म्हज्यान कितें करूंक जाता, म्हाजो वावर कसलो, म्हाका म्हज्यान कांयच दिवंक जायना अशें म्हणूंक जायना. दर एक क्रिस्तांव बावतिस्मांतल्यान देवाच्या राज्याचो वांगडी. आनी जशें हें सांसवाचें बी धाकटेंशें बी, पूण तें रोयल्या उपरांत तें झाड जाल्या उपरांत सुकडी येवन ताचेर घोंटेर कोत्तात, ते भाशेन आमकांय आमचे ल्हान ल्हान वावरांतल्यानूय देवाचें राज विस्तारूंक येता. हें आमकां आयचें ह्यो वोपाऱ्यो आमकां सांगतात. दुसरे सुवात दुसरे वोपार आमटें इस्ट आमी म्हणटा. इलो असो तो इलो पिठान घातलो जो फुगता, पिठूच फुगता. म्हळ्यार तें एके भाशेन धाकटीची वस्त, पूण ताची वालोर केदो व्हडलो तो आमी ह्या आमटें ह्या पिठान घाल्या उपरांत आमकां गोमोन येता. त्या खातीर मोगाळ बाबडींनो, आमच्यो ल्हान ल्हान कोदन्यो देवाच्या राज्याक एके भाशेन वाडपाक आदाराच्यो. त्या खातीर म्हज्यान कांयच करूंक जायना, म्हाका कसलीच जबाबदारी ना हें कोणाच्यान म्हणूंक जायना. बावतिस्मांतल्यान आमकां सगल्यांक ही आनी ते भाशेची जबाबदारी आहा ती आमी पाडूंक आमकांय आदार मागुया. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकान जेरेमियास प्रवादी एक एग्जाम्पल घेता. पेंटाक बांदतलो तुवालो वो रुमाल कसो, म्हळ्यार इंटिमेट पार्ट ऑफ द बॉडी, म्हळ्यार तो कुडको तूं सारको पेंटाक बांदता. आनीक
तें एग्जाम्पल एक्शन स्पीक्स लावडर दॅन वर्ड्स आमी म्हणटा ते भाशेन तांकां तो एग्जाम्पल दाखोवन ही शिकवण दिता ते भाशेन म्हणल्यार देवाक जाय आहली इस्रायल पोच जा आपली लागशिल्ली पोच जा अपुरबायची जावं जसो तुवालो पेंगटाक लागीं आसता ते भाशेन पण आमी पळयता ही पोच जा देवाचेर आड वेता आनीक मागीर आमी पळयता मागीर तांकां निर्वाशी रेफ्युजीज कशीं बाबिलोनाक व्हेली कित्याक तांणी देवाचेर विस्वास दवरूंक ना त्या खातीर तो रुमाल जेरेमियस एके भाशेन एग्जाम्पल दिता तो एक कोणें लिपयता थोड्या दिसांनी देव म्हणटा तो पोत्तून सोदूंक वच सोदलो जाल्यार कितें मेवलें ताका सगळे थिरपाटे बोंतोर आमी म्हणटा उपकार ना तसलीं तांचें गर्व देव तांकां सांगता तुमचें गर्व तुमकां काबार करतलें तुमचे गर्वान तुमी बोल्ल्यान तें तुमचें निसंडो जाता त्या खातीर हांव कांय वर्सां आदीं अमेरिकेक गेल्लो तेन्ना त्या वर्सा एक वर्स आदीं ट्वीन टावर्स म्हूण आसले ते ट्वीन टावर्स त्या आदीं आमी जाणावन ते काबार केल्ले ते टेरोरिस्टांनी आनीक थिंगाचो लोक थोडो मोडी फादर आमी एका तेंपार दिसतालें आमकां आमी सारकीं स्वर्गार पावल्यार म्हणून पूण जेन्ना हें आमकां डिस्ट्रॅक्शन आयलें तेन्ना तो आमकां दिसलें आमचें गर्व काबार केलां आमची मिजास काबार केल्या आनी ती जायतीं झाडां देवाशी पोत्तून आयली वय मोगाळ बाबडीनो आमकांय जायती पावटी देव शिंकयता वांकडे वडींतल्यान सरळ शिंकयता तेन्ना कितें आमकां संदेश मेळटा ह्या दिसांनी आमी पळयता ह्या कोरोना व्हायरसांतल्यानूय देव म्हाकाय घडये तुकाय शिटकावणी दिता तो तुज्या म्हज्या जिवितान असलीं बरीं पावलां मारूंक आनीक गर्वान बोल्लोले सुवातेर अदीक आनी अदीक आमी ल्हानविकायेन दिल्लें आमकां दिल्लें काम आमी पाडूंक आनी देवाच्या राज्या खातीर म्हाका तुका जायती भाशेची जबाबदारी घोडे PPCचो वांगडी जावन घोडे संस्थेन वावर करून घोडे हांगा थिंगा म्हाका जबाबदारी आसा ती आमी पाडून देवाचें राज विस्तारुया हें रुडोल्फ आकोविवा हे भक्तिवंत मनशान आनी हे 5 जेजुईत 4 जेजुईत पाद्री आनी एक ब्रादर आनीक कितले सुमार 50 मायज ले पीपल गिरोस्ती लोकांनी कुंकोळच्या गांवांत ते काळार जेजूक साक्षी दिली मोगाळ बाबडीनो रोगतांतल्यान आमकां घडये कोण आमकां जीव मातसो ना पूण आमच्या दिसपट्या जिवितान आमकांच ना म्हणून देवाचें जी शिगोण आनी देवाची कुरपा घेवन बरें तें सदांच आपणावपाक हें माट्टीरपण तर देवाची कुशेक आयती आसून आमी ह्या माट्टिरां भाशेन जेजूचें राज विस्तारूंक आमकांय ह्या मिसान कुरपा आनी आदार मागून घेवया बेठोनी विडार गायन करूया C27 पेज नंबर 39 निष्कोडून निर्मोडूंडो वेदीचेर आमी घालता सासणाच्या पवित बापा तुका तो समोर पिता भोंवतणी आस्या पासो सो ख्रिस्ती लोकां खातीर रितवेच्या मनशा पासो सगल्याच्या तणा खातीर भोंवतणी आस्या पासो सो ख्रिस्ती लोकां खातीर रितवेच्या मनशा पासो सगल्याच्या तणा खातीर मुझ्या बावबडींदो मोच्यान तुमचें बलिदान सोदपुरविदा देवबापाक मानता तसलें जामून मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानान आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्रतेच्या दवा सर्वेस्वर मानून घेव सर्वेश्वर आमच्या बापा तुझ्या भाग्यवंतांनी आपल्या रोगतान क्रिस्ती बावाटाक ओमोडीक आनी प्रोत्सीद साक्षी दिली देखून आमी तुका भेटोवंक आडल्यान ती देणी तुका मानता तसलीं जावं ह्या योजना वरवीं आमचीं पातकां धुवन वचूं आनी आमच्या काळजाचे ओत्रेक आनी मागणी तुजे मुखार पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन
सर्वेश्व तुमचे सव्य आसो आनी तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पुर्विदारा आनी सासनांचे देवा सोर खाड्यांत सोर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो रुदोल आकोविवा आनी सांगात्यांनी जेजूच्या पावलांनी चलोन आनी आपलें रोगोत वारोवन तुजी विचित पदवी दाखयली हे पोरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोड कोत्ताय आनी अशें तांचे ओस्कोतायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोड सुपुनायन पळजोडायताय देखून सर्गींच्या दुतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरोंतोरी संतोषान तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्व तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंचसर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराची नांवीं येता तांकां जय उंचसर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत आपलीच कुशीन कोश मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वावरत दिलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaco good purgotoja Gesù melo, Gesù জীবন sala Gesù nowiat jetolo बापा जेजूच्या मोन्नांचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या मात सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवणपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखामोड पळोवंक फाव कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागीवोन झुजे बागीवोन दोर्मदूत फिलीप आनी जाकोब आनी सोर काडी तुका मानवल्यां ते सगल्या भोगतां बरोबर भोक्तिवंत रुदोल्फ आकोविवान सांगात्या सान जुजेवाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पुर्विदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनाक आमेन जशें हें सांसवाचें बी धाकटें आनी आमटें इल्लेशें जाय तें बरेंपण हाडटा ते भाशेन आमच्या ल्हान ल्हान कोदण्यांतल्यान देवाच्या राज्याक आमी साक्षीदार जावंक ह्या मागण्यांतल्यान आदार मागून म्हणुया
आमचे बाबा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पळोवन देव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय, आ सर्व आकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटांचेर दीस घाल, आनी तुजे कुशे पोरमोणें तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जे आतां राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ओ जेजू आमचो सुमी, आमकां देवाचे राज्याचे भागीदार करूंक बोड आनी आदार. ताच्या जेवणाक असले मनान आमी वांटो घेतात ती सगलीं सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्याक आमच्या काळजां शिव वेताना गायन करुया. D17 पेज नंबर 56. आमी दुसरो श्लोक गावया. जेजू म्हज्या देवा, ओडेता घेवच्या तुका. जेजू म्हज्या देवा, ओडेता घेवच्या तुका. यो यो म्हज्या ओतम्यान, ओनी सायबा राजवट थंयसर सोदां तुका. सोदां तुका. जेजू म्हज्या देवा, ओडेता घेवच्या तुका. जेजू म्हज्या देवा, ओडेता घेवच्या तुका. ह्या वेळार आमकां जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, तर भावार्थान हे मागणें करुया. आनी जेजूचें आसणें आमचें सवें आमचे भितर आमी भोगुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा,
सोर्गीन सोंडो घेवन जेजू सोवें आमी एक कूड जाल्याव ताच्या मोगांतली वेगळी सोरूंक आमकां कधीच निर्मू नाका आनीक भोक्तिवंत रुदोल्फ आकोविवा आनी तांच्या सांगात्यांची देख घेवन मोरो पुर्यान आमचो मोग केला ताचे खातीर सोर कोश्टां ओडचोण्यांनी आडकोडींचे जैत व्हरोंक आमकां बोड दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. सोर पुर्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार शेवटाक आयन करुया. U8 पेज नंबर 235. जेजू तांचे काळीज पेटले तुझ्या मोगान तुजो कुरीस कुरीस उबान गेले तुझे फाटल्यान जिवा पोरोस तुजो ताणी मोगू केलो मोना बिरान बिरान साडून खोशेन प्राणू सोडलो